24 तास दिता हांव खरें म्हणजे हांव हार्डली 3-4 वरां न्हिदता मतदारांकूय टायम दिवचो पडटा लेट नायट पार्टीज बंद कर म्हणून हय सगळ्यांत पयली लोकांचो समज जालो हे आनी कितें काम म्हणून आनी एक ताजे खातीर तुमचेर दबाव आयलो काय कितें न्ही न्ही म्हजेर दबाव भरपूर आयल्लो आमच्या दोळ्या समोर आमची भावी पिढी जी आसा ती पिढी बर्बाद जाता आनी कोस्टल बेल्टाक तर एकदमच ताचो उद्रेक जाल्लो आसा पूण तो स्टँड घेता आसतना म्हाका भरपूर विरोध जालो ह्या वेवसायांत जे लोक आसात तांची पाळां मुळां मुख्य राजकारण्या मोठमोठ्या राजकारण्या पर्यंत पाविल्ली आसा त्यामुळे म्हाका भरपूर विरोध जालो तसो पूण हांव ठाम रावलो म्हज्या भुमिकेचेर आनी म्हाका माननीय मुख्यमंत्री मनोहरजी पर्रीकर हाणें खूब सपोर्ट दिलो कारणांची हितसंबंद इतले गुंतल्यात की एक राजकारण्याक सुद्दां ते करतले जाल्यार खूब फायट दिवची पडटा दिवचीच पडटा कित्याक हेजी पाळां मुळां इतकी खोल रुतल्या भरपूर खोल रुतलेली आसा आनी हातून असे लोक आसात की हांव सांगू शकना असे लोक आसात हातून त्यामुळे ती पाळां मेळां इतकी घट्ट रुजलेली आसा तुमकां दिसलें की काँग्रेस सोडची तुमी बीजेपी भितर गेले ना तुमी गोवा फॉरवर्डा भितर आयले अध्यक्षांचे म्हजे आनी तत्कालीन अध्यक्ष अजूनय आसात ते तांच्या मदीं आनी म्हज्या मदीं थोडो मतभेद जालो तुमी जर काँग्रेस उमेदवार म्हूण राविल्ले हय जिखप कठीण आशिल्लें हय निश्चित जिखपाक कठीण आशिल्लेत तुमी म्हणटा की गोवा फॉरवर्डा भितर वचून तांचो उमेदवार जाल्ल्यान हय तुमचो जिखपाचो मार्ग बरोच सोंपो जालो सोंपो जालो सोंपो जालो अशें काँग्रेस आशिल्ले जाल्यार कठीण आसता कठीण आसपाचो 30 मे पर्यंत म्हाका त्यांनी ऑडिट ऑडिट दितले ते आनी म्हाका थोड्यो कंप्लेनी आयल्या की थोड्या जाग्याचेर पयशे पे केल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक प्रोजेक्ट जाला म्हणून दाखयला पूण अस्तित्वांत थंय प्रोजेक्ट ना खंय तरी एक्शन एक्शन जावपाक जाय अशें दुसरी गजाल सुरू जाता हांव पारदर्शक रित्या ती ऑनलायन करपाचो आतां प्रयत्न करतलो ज्यामुळे लोकां मदीं एक पारदर्शकता निर्माण जातली दुबावाक जागो आसपाक दुबावाक जागो आसचो ना आतां हांव दिल्ली वचून आयलो आमचे कृशी मंत्री राधामोहन सिंग हांची हांवें भेट घेतली आनी थोडे फंड्स हांवें अप्रूव करून हाडले थंय ते जॉयंट सेक्रेटरी जे आसात गोंयकाराक ताजे नुस्तें सवाय केन्ना मेरेन खावपाक मेळटले तुमचो मेन प्रोमीस सामकें हय हय केन्ना मेरेन आमच्या मॅनिफेस्टोन ते आमी दिल्लेच आसा हय आनी आमी आतां एक कॉर्पोरेशन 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 तयार करतले त्या कॉर्पोरेशनाचे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन हय सेम त्याच धर्तीचेर ते कॉर्पोरेशन करून आमी लोकां भितर सबसिडायज नुस्तें कशें दितले हाजो प्रयत्न करतलो जाय जाल्यार आमी तशेंच गाडे सुद्दां करून दवरतले पण